राजपुत्र का दिता है पुस्तक पैल पुस्तक वठावे गीता पैल पुस्तक मजे आवई अर्पण किया जिने वोट दिले हि पुस्तक पद आता की ना फाटले 34-35 वर्षा जे प्रवासान जो आई पुस्तक हम बरत वाल एकटे जाना बरयले कई पद हमी बरयले हमें तू मंडले कि 14-15 पद इतना वर्ष बरत 35 वर्ष बरत फक्त 14-15 पण ती गीता नहीं फक्त गीता नहीं ती गीता गावपाची ती गीता ना घेऊन आयली तातले दर एक गीत जे आता हातून हांवें बरयलां तांकां सगळें आमकां हांवें चाल दिल्या म्हणच्या परस ती चाल घेवनूच आयल्या हांवें ती गुणगुणत बरयल्या आनी प्रत्येक गीताक चाल आसा आज तातूंतली 8 गितां हांव सादर करतलो तुमची पावती म्हाका जाय की खरोखर ती जर बरी आसा जाल्यार सिडी आमी रोखडीच काडटले संगीताचो प्रवास जो आसा म्हजो तो एक बरो प्रवास अनुभवी प्रवास आनी म्हज्या हातान कितें तरी घडपाचें आशिल्लें म्हणून ह्या प्रवासान म्हाका जायते इश्ट मेळ्ळे जायते सांगाती मेळ्ळे जायते जाणटे मनीस म्हारगडे मेळ्ळे जातो जांचो म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळो जांचो अनुभवूय मेळ्ळो जांकां हांव आयकलें अशा सगळ्यांच्या सहवासान रावन म्हजी जीण एक अनुभवी जीण जाली आनी त्या जिणेंतल्यान जें कितें म्हाका दिसता जें कितें म्हाका भावता ज्यो भावना म्हज्या भितर जें कवी मन म्हज्या भितर आसा तें गिताच्या स्वरुपान हांवें निर्माण केल्लें आसा वठावेली गितां म्हाका जायते वेळार दिसतालें की कोंकणी आमच्या एक गिताचो समृद्ध कदानो आसलो आमी महाराष्ट्रान पयत वतात थंय पळयता जाल्यार आज भावगितान जर प्रचंड जीं पदां आमी आयकतात आज आनी प्रचंड निर्मिती दिसान दीस जायत आसा त्या तुलनेन आमी गोंय खूब फाटीं आसात आमची निर्मिती जायना आनी ती निर्मिती जाता आसतना आमी दोन वर्ग सांबाळचे पडटात एक कॅथलीक समाज आनी एक हिंदू समाज कारण ह्या दोनूय वर्गांत भावता अशीं गितां आमकां जाय जर आमी हांवें म्हज्या पुस्तकांत बरयलां तें जर आमी खंयी एक शास्त्रीय संगीताच्या आदारीत गितां जर आमी खंय चलता तर आमचो क्रिस्तांव भाव आमी येवन ते बसूंक शकनात कारण तांचो पीन तांचे कल्चर त्या हातून ना जर कांतारां खंय चलता जाल्यार एक हिंदू समाज चड वेळ बसना तातूंत बरयलां हांवें कित्या खातीर कारण मिमांसा केल्या हांवें कारण देवनागरी लिपी पासून हो कॅथलीक समाज पयस राविल्ल्यान भारतीय संस्कृतीक लागीं पावलो ना आनी ताका लागून एक वेळ हिंदू खंयच्याय कांतरां बऱ्या भशेन आयकत आनी एक हिंदू भुरगो बऱ्या भशेन कांतरां म्हणत पूण कॅथलीक भुरगो चडसो ही गितां आमी म्हणपाक फुडें सरना हो हें एक कारण आसा पूण हें कारण जर चलत रावतलें त्या खातीर आमी कितें अशेंच चलतले आमी दोनूय समाज एकठांय हाडपाचो जर प्रयत्न करतले एक नवें संगीत आमकां निर्माण करपाची गरज आसा आमी जायते वेळार आयकलां एक कांय तेंप राजीव कला मंदिरान कांय वर्सां फाटीं कोंकणी भाशा मंडळान एक आयोजीत केल्लें सत्र की कोंकणी संगीत आमी निर्माण करचें म्हूण कोंकणी संगीत म्हणल्यार कितें हाची व्याख्या करता आसतना बंगाली संगीत आसा कर्नाटकी संगीत आसा रविंद्र संगीत जालें अशा तरेचें जें संगीत आमकां आयकल्या बरोबर कळटा हें बंगाली संगीत हें कर्नाटक संगीत हें आयकल्या बरोबर कळटा तें तशेंच कोंकणी संगीत आयकल्या बरोबर कळपाक जाय तें गोंयचें संगीत म्हूण हांवें त्या वेळार एक मुद्दो मांडिल्लो की कर्नाटक संगीत ही भारतीय शास्त्रीय दोन हें आसा वेगळी वेगळी प्रकारचो पूण बंगाली संगीतान कित्या खातीर आयकतात बंगाली म्हणून कित्या खातीर कळटा आमकां एक म्हणटा ते भाशेचे हेळ आनी दुसरें म्हणटा ते थंयची वाद्यां वेगळ्या प्रकारची आमचे कडेन आसात गोंयकारा कडेन तीं आसात म्हणून गोंयकारां मदीं एक नवी निर्मिती जावपाची गरज आसा नवें संगीत कोंकणी कांतरां हो एक आगळो वेगळो प्रकार तुमकां खंयच भारतान दिसचो ना एक वेळ हांव म्हणत की हो जो कांतरां जो आसा तो प्रकार एक्चुअली गोंयकारांची खाशेली हें म्हणून ती हें जावपाक जाय प्रतिनिधित्व पूण तें जायना कारण तो एका समाजा पुरतो मर्यादित
नाम होता ना त्या खातीर एक फ्युजन फ्युजन तयार करून आम्ही नवे किदें तरी संगीत निर्माण करपाची गरज आसा जे दोनी समाजान उरतले आणि मोठ्या आवडीन गायक आयकतले आणि गातले बी. आम्ही ह्या मोठ्या मोठावली गीतांनी जे चाली बसयतात प्रयत्न केलो आसा तो मुद्रत आयकली दोन तातूंत पदां आसात ही खूब तुमकां आवडटली. संदीप लिपला रूपान आणि रंगरूपान सोबीत बरें दिसता पळय तुमकां ही दोन गीतां तातूंत हांवें मुद्दम अशें फ्युजन टायप केल्लें आसा. आनी आज जो संगीत हें जातलो तो फक्त आमी सगळो रिदम फक्त सिंथसायझराचेर केला तातूंत तबलें ना इवन गजल ही सिंथसायझराचेर घेतल्या वेस्टर्न बिटाचे हें कोण करूंक शकतात शिरीष लोहार फक्त करूंक शकना. हांव संगीतकार व्हडलो न्हय हांव शिकुना. हांवें जें कितें म्हज्या मनांतल्यान जें वर्सांतल्यान हांवें तयार जालें म्हज्या मनांतल्यान तें तातूंतल्यान थोडे वयर केलें. पूण आमच्या मदीं आसात व्हडले संगीतकार आसात जे हें करूंक शकतात. गोंय हें फाकीबंद म्हणून सगळ्यांक हें खबर आसा की व्हडले व्हडले संगीतकार गायक गोंयांत निर्माण जातात ते आपूण लक्ष घालून जर करत जाल्यार एक नवे तरेचें कोंकणी संगीत निर्माण करूंक शकतात. वठावयली गितां बरयता आसतना म्हाका खूब जाणांचो सपोर्ट मेळना जरी आसलो तरी तातूंत हांव नांव एक सांगलें जाता जाणें म्हाका सुरवातीकूच सपोर्ट केलो आनी सांगलें तुजी गितां येवपाक जाय म्हणून ते बाय आदर घेतले. खूब वर्स हांव म्हणटालो हांवें गितां काडपाक पुस्तक काडपाक पुस्तक काडपाक जाय त्यालाच जाय म्हणजे चल कोण प्रकाशन करता आपूण प्रकाशन करता आनी आपल्या दीस म्हाका फुडें काडपाक चल काडया म्हणून. दुसरो म्हजो इश्ट ज्याणें म्हाका सगळें करून दिलें तो प्रसाद नायक तायपटान आसतालो बाबा प्रसाद म्हणून सगळें वळखा जातालो. म्हाका प्रश्न धरून सगळें नायक हांव पावटी मारतालो करमळे वतालो हें करतालो. आतां प्रूफ रिडींग कोण करतलो शॉर्ट टायमान इतल्या शॉर्ट टायमान येता आनी प्रूफ रिडींग करतलो कोण. हांवें म्हणलें हांव प्रूफ रिडर हांव सगळो करया कारण रस व दीर्घ खंय जालें चुकलें जाल्यार कोण आमकां गोऱ्याक करून हाडचो ना जावं तो थंय आडावून रावचो ना ना फुडें वाचलें म्हणचो ना तो वाचत आसलो त्यो तुका आसतल्यो त्यो दुसऱ्या पुस्तकान जावं खंय आमी त्यो निवळपाक जाता. पुणून प्रयत्न करया की म्हज्या हांव प्रूफ रिडर जावचो आनी करचें म्हणून. म्हाका त्या पुस्तकान चडांत चड तुका सामक्यो काडिल्ल्यो आसा एक दोन कडेन खंय तरी तुमकां मेळत इवन टीम म्हाका दिवपाची उलयतली गेल्या. हांव मुद्दम हें करता की आठवले जो हांगा खोर्ले टायपसेटींग करता ताणें खरोखर परिश्रम घेता हांव ताजे बरोबर बसलो हांगा आसतले हे आतां आठवले सायब आयिल्ले हांगा गेले आसतले पूण आठवले परिश्रम घेतलो आनी ते म्हाका करून दिले. म्हणजे हें पुस्तक हांवें कोणाक सांगनासतना काडलां सतीशाकूय पयलीं खबर ना डॉक्टर नंदुपाल रामदेवूय खबर ना हे दोगूय म्हणजे सामके लागींचे इश्ट पूण हांवें जाग लावून दिवं ना धर्मानंद घाणेकर आनी घालता काय जाग लावूंक ना दिलीप बोरकाराकूय जाग लावून दिवं ना अकस्मात बॉम्ब पडटो असो तांकां एक दीस हांवें फोन करून सांगलें म्हजें पुस्तक येता हांव थोडे वेळ ते मातशे दिलीप खंय आयला दिलीप येवं ना पूण अशें न्हय जर तांकां सांगिल्लें जाल्यार ते म्हाका मदत करचें अशें तशें कांयच न्ही तो पाठ म्हणजे मोग करपी म्हजे इश्ट आनी जर सांगिल्लें जाल्यार सगळ्या तरेन म्हाका बऱ्या तरेन पुस्तक काडू हाज्याकूय बरें पुस्तक काडू घालें तें म्हाका दिसलें. पूण म्हाका हें शॉर्ट पिरियडा भितर जें जालें तें एक बरें म्हज्या हातांतल्यान घडलें अशें म्हाका दिसता. चवदा गितां जीं आशिल्लीं बरयल्लीं तीं हांवें तातूंत घालीं आनी बाकीचीं आनीकूय कितें भरपावळ आसत जाल्यार हांव तीं फुडल्या म्हणल्यार हातूंत करतलो हातूंत नाका इतल्यार तें थांबोवया कारण चड व्हडलें जाल्यार चड वाद येवपाक नाका कित्याक पयलो हो प्रयोग पळोवया तरी टॅस्ट करून लोकांचेर की कितें म्हणटा तें आनी समज सक्सेसफूल जालें जाल्यार मागीर तें इंद्रसान दुसऱ्याक मारपाचें रोखडें. हीं वठावयलीं गितां आज प्रकाशीत जातात हांव खरोखर आभारी आसा पयलो बाय आवडा वेगळो बाबा प्रसादाचो आनी ताज्या नंतर आमचे डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी जेन्ना हांव तांकां सांगपाक गेलो की म्हजें पुस्तक प्रकाशन जाता आनी प्रिंटिंगाक दिवपाचो आसा म्हाका तुजी प्रस्तावना जाय सांगतो फोन केलो कित्याक 3 तारखेक दिसता म्हाका 2 तारखेक युनिवर्सिटीन तर आपूण सामको बिजी आहा तूं हें कितें घेवन आयला 7 तारखेक म्हणटा तूं रिलीज करतलो आनी आतां प्रस्तावना जाय म्हणटा केन्ना छापतलो कित्याक धर्मान ना भशेन जावचें ना म्हणटा ल्हारा भशेन असो कांय जाणचो पडचें ना कारण एकदां ल्हारांक पुस्तक प्रकाशीत करता आसतना
यावडून वाहनाचा बँक त्यावडून मोटरसायकलीचे कॉपीज येतात असं प्रकार होता. तो जाऊतो नियम आपण सांगता म्हटलं रुमानी ते आत्महत्या आपण माहीत आहे म्हणले ना मी सांगतो रेडी मग फक्त ती प्रस्तावना जाय बरं डॉग घेऊ लागतो आम दाय बोलू दे ना आम घराकडे गेलो ना दादा त्यांना तो आयला म्हणले तू म्हणले काय ना तू टायर्ड होता तू दोळे लावून बस आम हल्ले पुस्तक वाचताना पदाय म्हणून लागेल ना तू मग प्रस्तावना मागेल कितके सांग त्याप्रमाणे पुस्तक वाचले गीता प्रज्ञी जे आहे म्हणला ती म्हणून दाखवली प्रस्तावना सकाळी हांव नवां हजर तर प्रस्तावना रेडी आणि सुंदर प्रस्तावना त्या पुस्तकान नंदकुमारान बरयल्या हांव ताचो उपकारी आसा की खरोखर सुंदर प्रस्तावना तुवें म्हाका दिली आणि त्या पुस्तकाचे वडपण आणि चड व्हडलें केलें. सतीश हो सदां म्हजे म्हजो इश्ट सामको लागीचो हांव केन्ना आसल्यार वतालो घराकडे वतालो बसता पूण संगीता म्हज्या संगीताचो चड मोग सतीश हांव मातशें वेगळ्या पद्दतीन सांगता.